नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज राष्ट्रपती भवनांत 2022-23 ह्या वर्सा खातीरचे म्हजो भारत राष्ट्रीय सेवा योजना NSSचे NSS युनिट्स आनी तांचे कार्यक्रम अधिकारी आनी NSS स्वयंसेवकांक 40 पुरस्कार प्रदान केले. युवा वेवहार आनी खेळां मंत्रालय दर वर्सा NSS स्वयंसेवक युनिट्स आनी कार्यक्रम अधिकाऱ्यांच्या सामुदायिक सेवा आनी राष्ट्र उबारणीत अपवादात्मक योगदानाची दखल घेवपाक राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान करता. केंद्रीय युवा वेवहार आनी खेळां मंत्री डॉ मनसुख मांडविया ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग फाल्यां नवी दिल्लीत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संदींचेर राष्ट्रीय स्तरावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. संरक्षण मंत्रालय आनी राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेश सरकारां मदीं समन्वय मजबूत करपाक ही परिशद एक केंद्रीत माची प्रदान करतली, जाचो उद्देश संरक्षण उत्पादनांत स्वयंपूर्णता प्राप्त करपाच्या राष्ट्रीय ध्येयाकडे प्रादेशीक औद्योगीक धोरणां आनी मुळाव्या सुविधांचो विकास संरेखीत करप आसा. ह्या कार्यक्रमा वेळार सिंग नवीन संरक्षण एक्सिम पोर्टल लॉन्च करतले. स्वदेशीकरणाक चालना दिवपाक, संरक्षण निर्यात वाडोवपाक आनी ह्या क्षेत्रांत गुंतवणुकीक प्रोत्साहन दिवपाक सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रीय प्रयत्नां लेगीत उजवाड घालतले. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आज सांगलें की भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक आकांक्षा बाळगिता आनी हें ध्येय साध्य करपाक शिक्षण क्षेत्राक बळकटी दिवप म्हत्वाचें आसा. खंयच्याय देशाक उत्कृश्ट कामगिरी करपाक शिक्षण अत्यंत म्हत्वाचें आसा हाचेर मंत्र्यांनी भर दिलो. गडकरी हांणी अधोरेखीत केलें की भारतांत जगांतली सगळ्यांत चड तरणी, प्रतिभावान, प्रशिक्षीत आनी कुशळ अभियांत्रिकी मनुश्यबळ आसा. भारताक स्वावलंबी राष्ट्र करपाक मंत्र्यांनी सगळ्यांक वेस्ट टू वेल्थ आनी नॉलेज टू वेल्थ ह्या मंत्रान एकठांय काम करपाचें आवाहन केलें. वेस्ट टू वेल्थ एंड नॉलेज टू वेल्थ, ये मंत्र सामने रखकर देश के भविष्य में आत्मनिर्भर भारत बनाना, $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाना, ये केवल टेक्नोलॉजी और कैपिटल से नहीं हो पाएगा. ये आप जैसे लोगों के इनोवेटिव रिसर्च के कारण होगा. एक्सपोर्ट बढ़ेगा, उससे वेल्थ क्रिएट होगी, एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल क्रिएट होगा, गांव गरीब मजदूर किसानों का कल्याण होगा. विश्वगुरु बनने के मिशन में कामयाब होंगे. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां निवेदकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलां की बिहारांत वट्ट 243 विधानसभा मतदारसंघ आसात, तातूंतले 38 अनुसूचित जाती खातीर आनी 2 अनुसूचित जमाती खातीर राखून दवरल्यात. वट्ट मतदारांची संख्या सुमार 7.42 कोटी आसा. वेंचणूक 6, 11 आनी 14 अशा 3 पावंड्यांनी जातली. जयपुरांतल्या सवाई मान सिंग रुग्णालयांत लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुके बद्दल भलायकी मंत्री JP नड्डा हांणी दुख्ख व्यक्त केलें आनी राजस्थानाचे मुखेलमंत्री भजनलाल शर्मा कडेन उलोवन भलायकी सुविधा आनी मदत कार्या बद्दल विचारपूस केली. मजगतीं उज्याच्या ह्या घडणुके बद्दल गृहमंत्री अमित शाह हांणी दुख्ख व्यक्त केलां. ह्या घडणुकेंत जाल्ल्या जिवीतहानी बद्दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख्ख व्यक्त केलां. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा आनी दिल्ली NCRांत कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास काडला. दिल्ली आनी लागसारच्या वाठारांनी आयज गाराची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना IMDचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ RK जेनामानी हांणी सांगलें की फाल्यां सावन राष्ट्रीय राजधानीत पावसाच्या प्रमाणांत उणाव येतलो. Rain has been occurring over Western Himalayan region, Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Haryana, and also NCR, Delhi. Thunderstorm for Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, also for Punjab and Haryana. It is mainly isolated heavy rainfall. To the eastern India, over Bihar and Sub-Himalayan, Western and Sikkim, we have seen further deep in the rainfall. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक पॅरा ॲथलेटीक सर्तींत भारतान 22 पदकां जिखून आपली मोहीम सोंपयली. तातूंत 6 भांगरा, 9 रुप्या आनी 7 कांश्या पदकांचो आस्पाव आसा. संवसारीक पॅरा ॲथलेटीक सर्तींत भारताच्या इतिहासीक कामगिरीची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तोखणाय केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें की भारतीय पंगडान आतां मेरेनची सगळ्यांत बरी कामगिरी दर्शयल्या. तातूंत 6 भांगरा पदकां सयत 22 पदकां तांणी मेळयल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.